खालत्या काळजान मंदिराक तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या मिरणता व्हडा मोनान तुका लब जाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सुद्दां सांवकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळटकर, सोम्या काकुतकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुतकर, सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुतकर. प्रार्थुया. सवरीन नोरोनाच्या आत्म्याक मीस दिलें आसा. जॉयलेट मसादो, लिना, जेनविया आनी फेलिक्साच्या आत्म्याक मीस दिलें आसा. चार्ली लोपीस. तशेंच सास पवित्र सभा मरी पवित्र सभेचे माता म्हणलें स्मरण आचरण करून आसा. आमचे पासत आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. काकुळदारा देवा, आमी भोव वस्कत भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिच्या विनवणेन आमच्या आस्कतकायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवारल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी संगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कितें केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें. तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जनवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराव पड्डलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं चरतलोय आनी सगळे तुज्या जिवितान धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतते मदें दुस्मनकाय हांव घालतलो आनी तिचे संतते तुजें मस्तक तेंचली.
आनी तूं तिचे खोटेक चोंच मारतलोय. मनशान आपल्या बायलेक येव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जियेतल्या सर्वांची ती मूळ आवय. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. प्रीत तुमी वयल्या सर स्त्रियां वयर मोहनोद्देवान तुका धुवे सदैव केली. हरसिल्लो जावं सर्वेस्पोर देव, सर्गा संवसाराचो रचणार. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. तुवें दाखयल्लो विश्वास मनशाच्या मतींतलो केदीं सरचो ना, पूण देवाचो पदवेचो तो तांकां सदां उडास हाडटलो. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. देव तुका सदांच मान मेळाशें करूं. तो सदांच तुजेर आशिर्वाद घालूं, कित्याक तुजें राष्ट्र पाडाव जावचे वेळी तुज्या जिवाची तुवें पर्वा केली नाय. श्लोक. तूं आमच्या जनांगाचो अदीक व्हरतो गौरव. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सदैव तूं आमकां मरी देवाचें उतर जगोवन दवर. आपल्या अंतस्करणांत तुवें आटयलें. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. हेणे जेजूची आवय, ताच्या आवयची भयण क्लेयोपासाची पतीण मरी आनी मगदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिच्या बगलेन आसलेल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत सिसाक तो म्हणलो, ही तुजी आवय. त्या घडये थावन त्या सिसान तिका आपणाची करून घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सकट घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलें जारी जावचे खातीर म्हणलो, म्हाका तान लागला. थंय सिरक्यान बरयल्लें एक आयदान आसलें. ताणें एका दर्याळमे त्या सिरक्यांत बुडयलें आनी एका हिसोपाच्या बडयेक लावन ताच्या वंटाक धरलें. जेजून तो सिरको चाकतूस म्हळें, संपदलें, आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस, दुसऱ्या दिसा साब्बात आनी दबाजीक परबेचो दीस. साब्बाताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरना जावच्याक ताचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें सिपायांनी येवन जेजू सवें कुर्सार जोडल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरसीन आयले तेन्ना तो पयलोच मोर्न पावला म्हूण पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. पूण सिपायां मदले एकल्यान बालयान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण वावलें रगत आनी उदक. जाणें हें देखलां ताणें साक्ष दिला, तुमी सतमनशाक. ताची साक्ष करी आनी आपूण सत सांगता म्हूण तो जाणा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, कालच्या दिसाक आमी दबाजीक रितीन हे पेंतेकोस्ताची परब आचरण केल्ली आसा आनी हो पास्काचो काळ संपलो आसा. कालच्या दिसाक आमी पळयलें आसा पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां लाभलें आसा. जशें जोयल प्रवाद करनासलो, सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो.
तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतली, तुमचे जाणटी स्वप्नां सपनेतली आनी तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतली. हें उतर पवित्र सभेतय आमचे थंय पुर्ती जाल्लें आसा. तशेंच एजिकियल प्रवादी सांगून आसलो, हांव तुमचे थंय एक नवें काळीज घालतलो, नवो आत्मो तुमचे भितर घालतलो, तुमचे हे फातराचें काळीज काडटलो आनी मांसाचें काळीज घालतलो आनी एक नवो आत्मो तुमकां हांव दितलो. कित्या खातीर हांव तुमकां हें सांगून आसा ह्या आत्म्या विशयान? कित्याक आज पवित्र सभा मरी पवित्र सभेची माता. कालच्या दिसाक पवित्र सभा जल्माक आयिल्लो बर्थडे, कालच्या दिसाक आमी पवित्र सभेचें आचरण केल्लें आसा. तो आत्मो पवित्र सभेंत घाल्लो आसा. त्या देखून इमिडिएटली हे पेंतेकोस्ताची परब जाल्ली आसा आनी इगर्ज माता पापा साहेब फ्रांसीस हे मरी पवित्र सभेची माता ही स्मरण दुसऱ्या दिसाक आयच्या दिसाक घालून आसा. कित्या खातीर आवय नासतना भुरगें जल्मूंक येना. पवित्र सभेन एक आवय मरी माय आमकां फावो जाल्ले आसा. तिचो विशेष पात्र जावन आसा. जशें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें आसा, तुज्या आनी स्त्रिये मदें, तुज्या संतती आनी तिचे संतते मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिचे संतत तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिच्या खोटेक खोस मारतलोय. वय मोगाच्या भावा भयणू, देवाचें हे सडवणेचें येवजण मरये थंय पुर्ती जाल्लें आसा. मरयेक ह्या देवाच्या सडवणेच्या योजनान विशेष पात्र आसा. जेन्ना हो देवदूत बरी खबर घेवन येता, त्या घडयेंत हांव मरे मायेचें मिसांव सुरू जाता. मरी माय जेजू क्रिस्ताच्या कश्टांत वांटेली जाता, कुर्सा बगलेन ती रावता. जेजू क्रिस्ताक ह्या देवाचें योजन जेजू क्रिस्तान स्विकार करच्याक जेजू क्रिस्ताचे बगलेन रावून जेजू क्रिस्ताक ती धैर्य दिता. कुर्सा मळी ती उबे रावता, जेजू क्रिस्ताक धैर्य दिता. त्या खातीर पवित्र सभा मरी माय पवित्र सभेची माता म्हूण उल्लेख करता. लुमेन जेन्सियम जनंगाचो उजवाड ह्यो दस्तावेज आमकां सांगता. मरी माय देवाची आवय, चडवणदाराची आवय, तशेंच आमची आवय म्हूण आमी मानून घेता. आमची आवय म्हूण आमी मानून घेता. मरी माय आमच्या जिवितांत विशेष पात्र घेवन आसा. जशें काना शारांत जेन्ना जेजू क्रिस्तान पयलें आश्चर्य केलें, कुटुंबां थंय ह्या लग्नाच्या जिविता थंय पयलें आश्चर्य केलें, मरी माय थंय आसली. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनंती करता. पुता तांचे लागीं वायन ना. आनी जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, स्त्रिये म्हजो वेळ आजुनूय येवंक ना. आनी हो वेळ आयिल्लो आसा आयच्या दिसाक. खंयचो वेळ? कुर्सार्थान जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, परत स्त्रिये हो तुजो पूत. आनी जुवांक तो दाखोवन आनी शिसाक दाखोवन जुवांक तो दाखोवन म्हणटा, ही तुजी आवय. मरी मायेक आमकां दिल्ली आसा मरी माय जेजू क्रिस्तान. आनी कितें करता पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता आयच्या दिसाक शुभ वर्तमान, ही तुजी आवय. त्या घडयेंत हांव त्या दिसांनी तिका आपणाची करून घेतली. आज मोगाच्या भावा भयणू, मरी माय पवित्र सभेची माता, आमची आवय. तिचें पेस्त करता आसतना, हें स्मरण आचरण करता आसतना मरी मायेक आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत, आत्मीक रितीच्या जिवितांत मरये मायेक व्हरचें गरजेचें जावन आसा. कशें त्या सिसान आपणाची करून घेतली, त्या घडयेंत आपणाची करून घेतली. मरी माय आमकां कुमोग करता. मरी माय सांगात दिता आमच्या कश्टांत रिक्षाक. जेन्ना
ह्या पेंतेकोस्ताच्या दिसाक कितें घडून नासलें. सीस धर्मदूत आनी मरी सेनेकलान मागणें करनासलें. तेन्ना ह्यो पवित्र आत्मा मरी माय सगळ्या सिसांक सांगाता दवरनासली, मागणें करनासली. ही मोरी माय आमकां सांगाता दवरनासा, हर एक दीस आमकां कुमक करनासा. त्या खातीर तेन्ना जिवांव आमकां सांगता, जिवान केल्लें उगडापण पुस्तक आमकां सांगता, तेन्ना अंतरळी एक व्हड कुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सूर्यो न्हेसली, तिच्या पांया तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. 12 नखेत्रांचो मुकुट. ह्या 12 कुळये हाचे थंय आमी पळयत. मोरी माय पवित्र सभे थंय आसा, आमचे थंय आसा. आमकां ती हर एक दीस कुमक करनासा. त्या खातीर पापसाहेब सांत पापसाहेब जुआंव पावल दुसरो, मरी देवाची माता, मरी पवित्र सभेची माता हें बिरूद लादिनान कुडशिता. आनी हर एक दीस आमच्या मायेक आमी ह्या उलयान तिर्स करतना आमी उलो मारता, पवित्र सभेची माये आमा पासत विनंती कर. तर मोगाच्या भाव भयणू, देवान आमकां वर्तें भाग दिल्लें आसा. वर्तें भाग मरी आमची आवय, हर एक दीस ती आमच्या सांगाता आसा, आमकां ती कुमक करता. तर तिच्या विनवणेन आमकां जाय असली कृपा आमी तिच्या लागीं जेजू क्रिस्ता मारिपोत आमी मागया. आमेन. आणि वाईन बाबा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरे परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकूंक कुर्बेस्त आमकां कर, तुजी कुशी पाळूंक कुर्बेन आमकां बर. तुजी उतरां आयकूंक कुर्बेस्त आमकां कर, तुजी कुशी पाळूंक कुर्बेन आमकां बर. वेल्या शेवेची उदार आमकां कर, मरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां बर. उलो आनी वायन बाबा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरे परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. आणि वाईन बाबा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरे परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपले मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावं म्हूण निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा,
सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पवित्र सभेची माता मरयेक आमी नमान करतना एका ताळयान आमी तुका वखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अवकारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी साश्णीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचे सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीच्यो सर दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात. ताच्या संगता आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांच्यो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुजे वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जावण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हेर रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतीदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. प्रत्येक रितीन सेवरीन, लिना, जेनविया आनी फेलिक्स तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणांच्या ससना. आमेन. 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 आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां येवं,
तुझे कुशी सरगार जाता तशे संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस. आनी आमकां ताळेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान येतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळजांताच्या स्वादीक जेजो तुका हांव वंदिता. भक्तीपोळी तुका जेजो हरसून अर्गां दिता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलाय. ओंकार मरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक भरून आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेकाये. सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तूं मागणी आमची. देश कालका कृतीची